भाग्यवन कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सुम्याच्या भडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेश जाली. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सुम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमच्या मदीं जियेलो. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थया येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आमी जाण जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशी तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुझे नाम पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कशी सर्गार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशे आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आर्केंजल सेंट मायकल सगळ्या संत भक्तांनो आंच पुडव्यानो देवदूतांनो मोरये आमचे मोगाळी माय आमा पासून विनवणी कर. जेजूच्या मोगान ह्या सकाळीच्या वेळार म्हजे काळीज लासूं दी. जेजूच्या मोगान म्हजे काळीज भरूं दी. नमान मोरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे थंय आसा स्त्रेम ते सदैव आनी सदैव फॉर तुझे जेजू. भगवती मोरये देवाचे माय आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप्पाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देव बरो दीस दिवं जाणेकल्यांक तुमकां. आयचो दीस एक आशिर्वादाचो बेसम असो आनी कृपेचो. उतार आज अशें म्हणटा इसाया प्रवक्त्या पुस्तकांत 24:4 ओळ 17 आमी जायते वाचला. उडास आसा आमच्या जिबेर आसा आनी बाहेट आसा. आप्रवाचे उतार हर एकल्याच्या मोच्या आनी तुमच्या जिवितान लागू जावचे उतार हे जावन आसा. तुज्या विरुद्ध वापरूंक केल्ली खंयचीच हत्यारां सुफळ जावचे ना. तुज्या विरुद्ध वापरूंक केल्ली खंयचीच हत्यारां सुफळ जावचे ना. तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीप फोटकिरी म्हूण तूं रुजू करतले. हे सर्वेस्पराच्या सेवकाचे सुभाग म्हजे वरवीं ताका सडवण मेळटली म्हणटा सर्वेस्पर. म्हजे वरवीं ताका सडवण मेळटली म्हणटा सर्वेस्पर. जाणेकली देवाच्या उतराची उसारणी कर म्हणया आमी सकाळीच्या वेळार हे नो वर्ड ऑफ गॉड आपुरब्यान उसारया. त्या उतराची रूस आमच्या जिबेर आसूं दी कित्याक तांकां सडवण मेळटली म्हणटा सर्वेस्पर. आज म्हाका आनी तुका खंयची मोडां खंयची अनवरां खंयची अस्कतकाय जैत व्हरते आसा ह्या सगळ्या अस्कतकायेतून तो सुमी जेजू क्रिस्त सुटका आनी सडवण लाभयतलो. कित्याक तो म्हजो आनी तुजो मोग करते आसा. तो म्हजो आनी तुजो मोग करते आसा. इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. कित्याक हर एका दिसा तुजो पांय फातरां आदाळनाशे आपल्या दुतांक धाड तो तुका राखता आनी सांबाळटा. तर ह्या सकाळच्या वेळार त्या उतराचेर बळवंत जावन आमी जियेत आसतना त्या उतराच्या सक्तीन हो दीस आज आमी आराम करता आसतना देव स्वयं देव आज तुवें चलोवंक जाय ती वाट तो तुका दाखयतलो.
तुवें चलोवंक जाय ती वाट तो तुका दाखयतलो. तुवें चलोवंक जाय ती वाट तो तुका दाखयतलो. खंयची इंटरव्यू आसूं दी तुका जाणवा तो भरतलो. त्या इंटरव्यू पास जातले. कित्याक देवाची दैवी सगत या सकाळच्या वेळ तो मागून घेते वयस जाल्या. त्या पवित्र आत्म्याची भरती या सकाळचे तो मागून घेते वयस जाल्या. आज म्हज्या आनी तुझे काळीस त्या सुम्याक आमी उबारता वयस जाल्या. आज सुम्या ते बळवंत जावन आमी रावता वयस जाल्या. ती दैवी सगत आमकां आयचे पुश करतले आनी रायट गायडनेस रायट वाट देवाचो पवित्र आत्मो म्हाका आनी तुका फावो करतलो. जण एकली हे देवाचे उतार म्हण मागया सांग्या वेळार हे देवाचे उतार जिवे आणि क्रियात्मक हे हांव सत मानता आणि पातयेता. हे देवाचे उतर जिवे आणि क्रियात्मक हे हांव सत मानता आणि पातयेता. हे देवाचे उतर जिवे आणि क्रियात्मक हे हांव सत मानता आणि पातयेता. Psalm 119 verse 147. फात्या आदी उठून हांव आदार मागता. तुझ्या उतराचेर हांव भरवसता. फात्या आदी उठून हांव आदार मागता. तुझ्या उतराचेर हांव भरवसता. फात्या आदी उठून हांव आदार मागता. तुझ्या उतराचेर हांव भरवसता. Psalm 119 verse 18. उगड म्हजे दोळे आनी तुझ्या धर्मशास्त्राची विस्मिता हांव देखतलो. उगड म्हजे दोळे आनी तुझ्या धर्मशास्त्राची विस्मिता हांव देखतलो. उगड म्हजे दोळे आनी तुझ्या धर्मशास्त्राची विस्मिता हांव देखतलो. Psalm 119 verse 31. तुझी शिकवण हांव म्हज्या वेंगेन घेता. सर्वेस्परा हांवें निराशी जावंक दिवं नाका. तुजी शिकवण हांव म्हज्या वेंगेन घेता. सर्वेस्परा हांवें निराशी जावंक दिवं नाका. तुजी शिकवण हांव म्हज्या वेंगेन घेता. सर्वेस्परा हांवें निराशी जावंक दिवं नाका. Psalm 119 verse 43. सताचे उतर म्हज्या तोंडांतले काडी नाका. कित्याक तुझ्या निर्णयाचेर हांव पातयेवन रावला. सताचे उतर म्हज्या तोंडांतले काडी नाका. कित्याक तुझ्या निर्णयाचेर हांव पातयेवन रावला. सताचे उतर म्हज्या तोंडांतले काडी नाका. कित्याक तुझ्या निर्णयाचेर हांव पातयेवन रावला. Psalm 119 verse 50. तुझे उतर म्हाका जिवीत दिता म्हण म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण मेळटा. तुझे उतर म्हाका जिवीत दिता म्हण म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण मेळटा. तुझे उतर म्हाका जिवीत दिता म्हण म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण मेळटा. Psalm 119 verse 72. रुपया भांगाराच्या हजाराच्या हजार नाण्या प्रास. तुझ्या तोंडांतले धर्मशास्त्र म्हाका चड मोलादीक. रुपया भांगाराच्या हजाराच्या हजार नाण्या प्रास. तुझ्या तोंडांतले धर्मशास्त्र म्हाका चड मोलादीक. रुपया भांगाराच्या हजाराच्या हजार नाण्या प्रास. तुझ्या तोंडांतले धर्मशास्त्र म्हाका चड मोलादीक. Psalm 119 verse 89. सर्वेस्परा तुझे उतर ससनाक तकता. सर्गा भाशेन ते थीर आसा. सर्वेस्परा तुझे उतर ससनाक तकता. सर्गा भाशेन ते थीर आसा. सर्वेस्परा तुझे उतर ससनाक तकता. सर्गा भाशेन ते थीर आसा. Psalm 119 verse 101. वायटाच्या मार्गार पांय दवरून म्हाका देव नाका. कित्याक तुझ्या उतराक हांव पाळो दिता. वायटाच्या मार्गार पांय दवरून म्हाका देव नाका. कित्याक तुझ्या उतराक हांव पाळो दिता. वायटाच्या मार्गार पांय दवरून म्हाका देव नाका. कित्याक तुझ्या उतराक हांव पाळो दिता. Psalm 119 verse 105. तुझे उतर म्हज्या पावलाक दिवो. उजवाड म्हजे वाटेचो
तुझे उतार सम्या जेजू तुझ्या उतरांत आज म्हाका बळवंत कर ह्या सकाळीच्या वेळा तुझे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा सगळ्या वायटांत विघ्नांत अनवरांत आज म्हाका राखून व्हर तुझ्या उतरांत म्हाका बळवंत कर सगळ्या बंदखणींत म्हाका सोडय सगळ्या बंधनांत म्हाका सोडय तुझी ताकद म्हाज्या जिवितांत देवन येवं दी तुझ्या दैवी स्पिरितान आज म्हाका भर तुझ्या उतरांत म्हाका बळवंत कर जेजू हांवें चलोवंक जायती वाट आज म्हाका तूं दाखय हांवें चलोवंक जायती वाट आज तूं म्हाका दाखय जेजू तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ करायचें दिसता तुझे उतर म्हज्या पावलां दिवो उजवाड म्हजे वाटे सोम्या जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार सोम्या जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार तुझे भोवभाग्यवंत अमोलीक रक्ताचे संरक्षण हांव मागून घेता सोम्या जेजू तुझ्या रक्तान आज म्हाका नितळ कर हांवें चलोवंक जायती वाट आज तूं म्हाका दाखय सोम्या जेजू सगळ्या वायटांतावन विघ्नांतावन अनवरांतावन ख्यास्तीतावन फरकांतावन आज म्हाका सोडय जेजू तुझे उतार जिवे आनी क्रियात्मक तुझे उतार जिवे आनी क्रियात्मक तुझे उतार जिवे आनी क्रियात्मक त्या उतराच्या सक्तेन त्या उतराच्या पदवेन आयचो दीस हांव आराम करता आसतना येवच्या सर वायटांतावन येवच्या सर विघ्नांतावन म्हाका निवार जेजू जेजू म्हज्या पुताक म्हज्या धुवेक म्हज्या कुटुंबांतल्या सद्याक आयच्या दिसा हांव तुज्या हातांत समर्पिता सोम्या जेजू तुझ्या रक्तान ताका नितळ कर सोम्या जेजू तुझ्या रक्तान आमचे कुटुंब तूं नितळ कर हालेलुया हालेलुया अर्घा तुका जेजू अर्घा तुका जेजू दोन्ही हात आमचे उक्ते दवरया सकाळीच्या वेळा मागया म्हजें जिवीत आज हांव तुज्या हातांत दिता म्हजें काळीज म्हजें मौन म्हजें उण्यापण म्हजें अस्कतकाय हांवें चलोवंक जायती वाट म्हज्या घोवाक म्हज्या बायलेक म्हज्या मायक म्हज्या मावाक म्हज्या आवयक बापायक म्हज्या भाव भयणांक म्हज्या भुरग्यांक नातरांक सर्वांक ह्या सकाळीच्या तुज्या हातांत दिता प्रत्येक हांवें सगळें काम तुज्या हातांत समर्पिता तुझे महान काकूत आयच्या दिसा म्हजेर वतय सुम्या तुझ्या दैवी शक्तीन आज म्हाका भर म्हणून ह्या गायन तरी मागता आसतना सर्गीची सकत आमच्या जिवितां वळून दिया वळा दैवी सकत देवन दिया वळा वै सुम्या जेजू तुझे भक्तर म्हणी आमी तुज्या हातांत जीव प्राण म्हजो वै सुम्या तुजेर पातयेवन ह्या वेळा मागता जेजू तुझ्या मोगान या सकाळीच्या वेळा म्हाका भर जेजू तुजी काकूज म्हाज्या जिवितांत देवय जेजू जेजू आयच्या दिसा म्हाका सावन तुज्या हातांत समर्पिता तुज्या मोगाची भरती आज म्हाका लाभय जेजू तुज्या मोगाची भरती आज म्हाका लाभय जेजू तुज्या स्पिरितान आज म्हाका भर जेजू तुझ्या मोगाची भरती आज म्हाका लाभय जेजू तुझ्या मोगाची भरती ह्या सकाळीच्या म्हाका लाभय जेजू जेजू तुझी काकूल म्हज्या जिवितार होतय जेजू तूं मोगा तूं दया तूं काकुळदा तूं विस्वासी आज मागता जेजू तुझ्या दैवी स्पिरितान आज म्हाका भर जेजू तुझ्या दैवी स्पिरितान आज म्हाका भर जेजू आयुष्यांत आसल्या विटनेंट आसल्या मरणाच्या तळेर आसल्या लास्ट एजीर आसल्या कश्टांतल्या दोळ्यांतल्या तुका गळयतल्या अनवर सांपडल्या हिरारे सांपडल्या जणेकल्या बाबण्या तुज्या म्हाका रुबार्थ आसतना तुजी काकू जणेकल्याचेर वतय जेजू
तुझी काकूत घरचे वताचे आईचे दिसा तुका उलो मारतल्या हर एकल्या भावनेचे तुझे दैवी सगळं देवायचे सगळं तरणाट्याचे सगळ्या युवकाचे युवतीचे भुरग्याचे तुझे महान सगळं देवायचे तुझ्या मगाची भरती या सकाळीच्या घेऊया आम्ही या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार साम 36 वर्स 5 तुझं मोग सर्वेस्परा मोळा पर्यंत पावता आणि तुझे विश्वासी पोट कुपा पर्यंत तुझं मोग सर्वेस्परा मोळा पर्यंत पावता आणि तुझे विश्वासी पोट कुपा पर्यंत मगाच्या नो हर एका दिसा आम्ही देवाचे उतार भो आपुरबायन वाचता सगळो बायबलच आमकां कळीत आसता बरी आसा जाल्यार जिवितांत तुमचे समस्या उणे जातात गी जिवितांत आमी आतल्यान पडचे आमी केदाळ रावता गी कश्टावयर कश्ट आमकां येनात गी जावं फ्रो आमी कोणाच्या तंटेक वचना जावं फ्रो आमी कोणा अन्याय करिना जाल्यार मुखल्यांनी आमकां अन्याय करूं नसो म्हणून आमकां सांगूंक जायना कितें ना कितें समस्या आमच्या जिवितांत येवनूच आसा त्या खातीर स्टार्टींग ए वर्ड ऑफ गॉड घेतले आमी इजाया प्रवाद पुस्तकांत 24:4 वर्ड 17 आयजाया चॅप्टर 54 वर्ड्स 17 आपूर बायचे उतार आमकां आयच्या दिसा अशें म्हणटा की तुझ्या विरुद्ध वापरूंक केल्ले खंयचे हातीर सफळ जावचे ना तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीप फोटकिरी म्हणून तू रुजू करतले हे सर्वेस्पराच्या सेवकाचे सुभाग मोचे वरवीं तांकां सडवण मेळटली म्हणटा सर्वेस्पर मोचे वरवीं तांकां सडवण मेळटली म्हणटा सर्वेस्पर आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांत कोणेय आमच्या विशयी नाका जाल्ले म्हणले या आमकां सगळ्या जावफ्रो वाड्यांत जावफ्रो काम करचे सुवातेर विरोधपण आसा अडकळ्यो आसा आडपांय दितली आसा एक उतार आपुरबायचे म्हणटा की आमकां सिराक चॅप्टर 12 वर्स 9 सिराक चॅप्टर 12 वर्स 9 सिराकाच्या पुस्तकांत 12 वर्ड 9 आमकां अशें म्हणटा की हर एका वेळा देवाचे एक मनीस परतून म्हणटा एक मनीस समृद्धी जाताना म्हळ्यार जिवितान वयर वता आसतना ताचे दुस्मान दूख भोगतात आणि ताचेर कश्ट येताना ताचे इश्ट लेगून पयस सरतात पळय ह्या प्रभूची उतर वयर खरेंच आमच्या जिवितांत घडटा कित्याक आमी समृद्धीच्या पावंड्यार पावता आसतना आमचीच मनशां जावं आमकां केंटात नांव पाड करतात कितें पुरा म्हणटात आमकां सकयल करून ट्राय करतात आडपय जाता म्हज्या मते त्या खातीर एक्सोडस 14 वर्स 14 प्रत्येक निर्गमनांत 14 वर्स 14 आपुरबायचे होल बायबल पळया आमकां जितले नेगेटिव्ह येता तातूंत पॉझिटिव्ह कंदिते आसा म्हळ्यार जितले आमच्या जिवितांत नेगेटिव्ह येता जितले आमकां देवाच्या पॉझिटिव्ह रितीन व्हरते आसा कित्याक म्हळ्यार देव आमच्या पक्षान आसा म्हणून आमकां खात्री करता म्हळ्यार ह्या संवसारांत आसाच समस्या जेजू पळय कितें कितें पुरो म्हणून आहा की हर एका वेळा फारीजेव शास्त्री राखून रावतले खंय म्हणून जेजूचे मिस्टेक म्हणले थडक्कन खंय फसोवचे म्हणून वेट करून रावून आसतले जायते फसोवचे इराद्यानच ती क्वेश्चन घालतली मोगान न्ही फसोवचे इराद्यान जाल्यार जेजू जाणवायेच्या स्पिरिटान भरून आसतो म्हळ्यार जेजू उतार दिवन थंयच थटक्कन सोडटलो पळया सर्वेस्पर तुमच्या ते झुजतलो तुम्ही शांत रावा जिवितांत हर एका दिसा समस्या येवन आसा जिवितांत हर एका वेळा विंगड दुकोळ येवन आसा जिवितांत हर एका दिसा विंगडचे लारा आमच्या दोणीचेर म्हळ्यार आमच्या जिविताच्या दोणीचेर मारते असतात जाल्यार आमी त्या वेळार शांत रावूंक जाय कित्याक आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमच्या झुजतलो ते भारी कश्ट मानता कित्याक आमी सगळीं मनशां न्हय की
आमकां काळीज आसा, कितें उलयशें काळजा लागता, मोतीक लागता, निराश जाता, आमी तडपडटा. हांवें अशें करूं ना, कित्याक ताणें अशें म्हज्या विशयां म्हणलें. हांवें अशें करूं ना, कित्याक ताणें म्हजे अशें कोर्ट केस केली. हांवें अशें करूं ना, कित्याक कंप्लेंट केलें. जावं फ्रॉम मिसअंडरस्टँडींग, जावं फ्रॉम म्हज्या मोगाचें न्हू. आमी एक चिंता मुखल्या अनेक मेळटे आसा. खंयी एक कितेंगी सकत आमच्या जिवितांत काम करता. एक गणित हांव तुमच्या मुखार दवरता. एक भयण एकलीस आसली, तिचो पूत बारगांवांत आसलो. तिच्या मुखार एक अनुभवार्थी रावून आसली. तिका एकच पूत आनी त्या पुताक काजार जाले. तोय दुसऱ्या गांवांत सेटल जालो. हांगा एक भयण रावताली, तिची आनी एक भयण रावताली. तांचे जाग्याच्या खातीर कोर्ट केस आसली. कित्याक म्हळ्यार मुखल्या अनुभवार्थ्यांनी हांचेर कोर्ट केस घाली. कित्याक हांचो जागो, कित्याक म्हळ्यार कितें एक मनस्ताप उपजालो आनी कितें ल्हानशा द्वारा खातीर कोर्ट केस जाली. कोर्ट केस चलोवन आसली, कोर्ट केस चलोवन आसली. म्हज्या मोगाचें न्हू, हर एक दिसा कोर्ट केस ह्या क्रिस्ती भयणीक विन जाता आसतना जाता म्हण कळ्ळ्या तक्षण ह्या भयणीक राग येवंक सुरू जालो. हर एक सकाळी सवर उठचे आनी श्राप घालचे. हर एक सकाळी सवर उठचे आनी श्राप घालचे. ही भयण कांयच म्हणनातली, पळयताली आनी भयण कंटिन्यू मागणी आयकून आसली. हर एक दिसा तिजेर बेसांव नंबर चॅप्टर 6 वर्स 24, 25, 26 आपुरबायन मागचे आनी ती मिसा वेताली. मिसांतून येवंक आनी परतून राखून रावताली. आनी ताणें तूं म्हूण उश्टें उडोवचें आनी कितें करचें नाका जाल्लें पुरा करताली. म्हज्या मोगाचें न्हू, जाल्यार सगळें सुसून घेवन शांत रावताली. दिसान दीस सडत जाताले वाद. एक दीस पुताक म्हणाले, पुता हो जागो विकून हांव खंय म्हणे पयस वेता, नाजाल्यार तुज्या येवन रावता. म्हाका नाका पुता, कित्याक हर एका दिसा तिचें तोंड पळयता आसतना ती शिराप करता, गाळी सांगता, मात्र न्ही गी ती उश्टें उडयता, कितें पुरो करता. म्हज्यान जायना रावोंक हांगा. पुती म्हणालो, जायत माम्मे एक पडी कोर्ट केस मोग दोन दी, तो जागो आमकां नाका विकया आनी तूं येवन सेटल जा पारगांवांत. कित्याक हे भयणी पारगांव जायनातलो जाल्यार दुसरे उपाय नातलो. म्हज्या मोगाचें न्हू, हर एक दिसा ह्या भयणीन मागचे, सम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान ह्या भयणी बोर. जितले ही भयण द्वेषितली मुखली भयण जाल्यार ह्या भयणी जिवीत राग येनातलो. कित्याक म्हळ्यार ही भयण म्हणटा की हर एक सकाळी उठोन हांव मिसाक वेताली, मात्र सकाळी उठोन तुमच्या मागणें पळयताली आनी मिसा वेताली. मिसाच्या वेळार सम्यासाची एक निर्मळ काळीस म्हाका तूं रसून दी. काही म्हणटा साम 51 वर्स 10 एकडे वाचचे आमी. कीर्तनांत 20 50 आनी 1 वळ 10 म्हणटा साम 51 वर्स 10. एक निर्मळ काळीस म्हाका रसून दी हे देवा. एक नवो थीर आत्मो म्हज्या भितर घाल. एक निर्मळ काळीस म्हाका रसून दी हे देवा. एक नवो थीर आत्मो म्हज्या भितर घाल. एवरी डे मागचे आनी मिसाच्या बलिदानांत हर एक दिसा पुता खातीर मागनातली, कोणा खातीर आपल्या खातीर मागनातली. सम्या ही एक भयण हर एक दिसा म्हाका सतयता. तुज्या पवित्र आत्म्यान ह्या भयणीक बोर, तुज्या पवित्र आत्म्यान भयणीक बोर. दीस पाश्चार जाता आसतना एक दीस सकाळी उठल्या तक्षण ही भयण दिसना, मुखली भयण शिराप घालून आनसना. जाल्यार ही मिसा वेता आसतना ही खंय गेली, कितें जालें तर खंत. आनी मिसाक गेली, सगळे मिसाल मागले. मिसातून येता आसतना परतून हर एक दीस उश्टें उडोवचें आनी कितें म्हणचें त्या दीस ना. ही परतून पळयली ना, परतून तिळ्ळी ना, एकच पागर मात आड. म्हज्या मोगाचें न्हू, परतून ती ब्रेकफास्ट करूंक गेली. ब्रेकफास्ट करूंक जायना का, कित्याक सदां तिची गाडी आयकून संवय जाला. सकाळी ब्रेकफास्ट तिका थंय मेळटालें, त्या खातीर तिका परतून टेन्शन. ही ब्रेकफास्ट सोडली, परतून भायर वचून तिळूंक लागली. ती ना, परतून येवन ब्रेकफास्ट करूंक बसली. तिका एकदम असमाधान. कितें जालें. वरां 8 जाली, 8:30 जाली. ब्रेकफास्ट काडलो, जिरा ना, कितें सदां तिची आयकून संवय जाल्ले. 9 वरां जाली जाल्यार ही भायर ना. 9:30 वरां वगूर कितेंय जावं दी म्हणून तांच्या घरा ती गेली. आनी पळयता आसतना विचारले नांवान तिका आपोवन म्हणलें, बाये कितें करतें भितर. सडनली एक स्लो आवाज आयकलो की हांव हांगा कश्ट जाता. होल नायट तापान ओंक आनी तशें भायर जावन ह्या उदकाडे जावन हांव हांगा कश्टांत आसा. आनी ही तडफड करून क्विकली रिक्षावालो आपयले. ती कितेंय चिंतू ना, दुस्मान वॉटेवर केन्स चिंतू ना. रिक्षा ते उखल्ले, कशें म्हणून भायर हाडले, रिक्षा आदार आपयले, रिक्षार बसले आनी हॉस्पिटलाक घेवन गेले. आनी हॉस्पिटलाक ते एडमीट केले. आपलेच पयशे पळय म्हज्या मोगाचेर, आपलेच पयशे खर्च केले आनी हॉस्पिटलाक एडमीट केले. एडमीट करून म्हज्या मोगाचेर आपल्या पुताक तिणें फोन केले. म्हळ्यार तिच्या पुताक तिणें फोन केले. पुतान दुस्मानाचो फोन म्हूण उखलो ना. सगळो दीस पाश्चार पुतान फोन उखलो ना. आनी
इंजेक्शन दिले सेलायन चढयले सांजेर म्हणशे ही पयली नॉर्मलाक आयली आनी सांजेर हिच्या मोबायलार तावनच आवयन पुताक फोन केले आनी पुतान फोन केलो आनी पूत सडनली म्हणाल मामे मुकल्या दुस्मानान म्हाका सकाळी फोन केलो ताकाच ही म्हणा लागली पुता जर मुकली दुस्मान आज नातली तर हांव मरण पावताली सांजेर म्हज्या मरणाक तूं येयचें आसलें म्हज्या मोगाचें जायत्या पटी दुस्मानाद्वारीच देव महात कार्य आमच्या जिवितांत करता न्ही म्हज्या मोगाचें पळया ह्या भयणी सगळी रात तिच्या सांगात स्पेंड केले 2 दीस तिच्या सांगात रावली पूत येयशिरी आनी बरें कितें पळयलें तिसऱ्या दिसा डिस्चार्ज करून घरा हाडलें त्या दीस जावन दुस्मान काय गेली राजी जाली एक जाली आनी कोर्ट केस कॉम्प्रोमायज करून ताणें काडली मात्र ही भयणी परगांव वचुना ती भयणी परगांव वचुना आज एकदम बोगाची फ्रेंड्सां जावन जियेत आसा त्या खातीर उतार म्हणटा एक्सोडस 14:14 बापूरबाईचे उतार म्हणटा की हांव तुमच्या झुजतालो तुमी शांत रावा पळया परतून आमकां उतार अशें म्हणटा की जर्माय चॅप्टर 1 वर्स 19 आयचे उतार म्हणटा की आमकां ती सगळी तुज्या विरुद्ध झुजताली ती सगळी तुझ्या विरुद्ध झुजताली म्हणे आम्ही ती सगळी तुझ्या विरुद्ध झुजताली परतून पुढे म्हणे आम्ही ती सगळी तुझे विरुद्ध झुजताली आणि पुढे म्हणे आम्ही ती सगळी तुझे विरुद्ध पूण झुजताली केदीस तुझे जैत वरचिनात म्हणे आम्ही पूण केदीस तुझे जैत वरचिनात पूण केदीस तुझे जैत वरचिनात पूण केदीस तुझे जैत वरचिनात आणि पुढे म्हणे आम्ही पूण केदीस तुझे जैत आणि पुढे वरचिनात म्हणे आम्ही पूण केदीस तुझे जैत आणि पुढे म्हणे वरचिनात आम्ही पूण केदीस तुझे जैत कित्याक वरचिनात तुका निवारूक कित्याक तुका निवारूक कित्याक तुका निवारूक कित्याक तुका निवारूक हांव तुज्या सव्या आसा हांव तुझे सवे हांव आसा. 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 तुज्या सव्या आसा हांव तुझे सवे आसा. उलयता तो सर्वेस्पोर उलयता तो सर्वेस्पोर. उलयता तो सर्वेस्पोर उलयता तो सर्वेस्पोर. पण अपूर्बाईचे उतार बरें का नोट करून घ्या ते सगळे तुझ्या विरुद्ध झुजतले केदीस जैत वरचिनात कित्याक तुका निवारू हांव तुज्या सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पोर तुका निवारू जाल्यार त्या वेळार आमकां कश्ट मारता त्या वेळार आमचे काळीज दुखता बेश्टे म्हणून नांव पाठ केले न्ही की समाजीन सोसायटीन वाड्यांत जावं फुरो म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या ऑफिसांत आनी खंय आज नांव पाठ केले न्ही की आज म्हज्या मोगाचे न्हू कोणी तुमचे विरुद्ध आसा कंटिन्यू म्हाका नंबर चॅप्टर नोट करया नंबर चॅप्टर 6 वर्स 24, 25, 26 हे 3 कोटेशन नोट करून कंटिन्यू एवरीडे तांचे तर मागया आमी एक दीस दुस्मानस आमचो इश्ट जातलो एक दीस दुस्मानस आमचो मोगास जातलो एक दीस कोण आमचे विरोधी ताका आमी जेजू क्रिस्ताक दिवंक पावतला पळया ह्या भयणीन घर सोडून ना जागो सोडून ना ह्या तिणें कितें करता म्हण रिएक्शनूय करूं ना आनी एक दिसा जेजूला मागा लागली सोम्या तिकाय तुवें साल्वार करूंक जाय तिकाय तुवें साल्वार करूंक जाय जेजून तिचे मागणें आयकले त्या दिसांनी आमी कंटिन्यू आराधनान मागता आराधन करया आमच्या सोम्या आमची नदर ओन्ली त्या जेजू त्या सोडूंक जाय देवाचे उतार येवकरीस तुजें आत्मीक जिवीत बिल्ड करता परतून म्हणटा हर एक देवाचे उतार आनी येवकरीस तुजें आत्मीक जिवीत बिल्ड करता जावं फुडें थोड्या फुडें आमकां म्हणटा ताणें अशें केलें हाणें अशें केलें थंय पोवन दवरलें हांगा वकात घालें आनी कितें जालें वर्ड म्हणटा की आमकां जर्माय 29:11-12 तुज्या विशयान देवाची मांडवळ संपूर्ण वेगळी जावन आसा हर एक दिसा हो बायबल उक्तें कर तूं जिवितान कितें तुका चलाचें कशें चलाचें खंय वचचें कितें करचें एवरीथींग देवाचे उतार तुका शिकयता आनी कळीत करता त्या खातीर म्हणटा की आमकां जर्माय चॅप्टर 20 वर्स 11-12 जर्माय चॅप्टर 20 वर्स 11-12 आमकां सकाळीच्या वेळार हे उतार अशें आमकां म्हणटा की हे उतरां भरोसा पूण एक बळवंत विरा सारको सर्वेस्पर तुज्या सवे आसा हे बळवंत विरा सारको सर्वेस्पर तुज्या सवे आसा देखून म्हजे दुस्मान आटलोन पडटले खंयचो दुस्मान हर एक सत्यंत्य समा दिवचो ऑपोजिशन उबे करचो आमकां रागान फुगोवचो आनी नाका जाल्ली सवय हाणगलचो असलो दुस्मान आतकान पडटलो तूं जातले देवाचें मंदिर 1 Corinthians 3:16 तूं जातले देवाचें मंदिर
देवाचो पवित्र आत्मो तुझ्या भितर रास करतलो आनी तो तूं शिकयतलो गायड करतलो आनी हर एक दिसा जेजू क्रिस्ताच्या मोगान तुझे आनी म्हजे काळीज लासतले आनी त्या सुमये जेजू क्रिस्ता हांव आनी तूं साक्षीदार जातले हांव आमेन. सगळी एकडी आमची दोळे धांपली. मोगाळ इश्टा जेजू तुझ्या मोगाची भरती या सकाळीच्या वेळार अनुभव करता आसतना तुझ्या उतराचेर पातयेवन हो दीस हांव आरंभ करता. म्हजे कश्ट अनवरां अडकळ्यो इरारां बेसोराय तुझ्या भोवभाग्यात अमोलीक रक्तान धुवन नितळ कर. तुझ्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर, सर्गीच्या सत्यान म्हाका भर, दैवीक देणान म्हाका भर. आज जेजू तूं म्हाका शिकय तुझ्या मोगाची भरती आज म्हाका प्राप्त कर म्हणून तुझ्याले परतून मागता आमेन. मोगाचे न्हू हर एक दिसा आमी अनाउन्समेंट करना सांगे विशेष दिन आज सगळ्या जल्मल्ल्या भुरग्यां 10वी क्लासच्या भुरग्यां पर्यंत आयच्या आराधना विशेष मागता. 10वी क्लासच्या भुरग्यांक मागया आमी. तशेंच आमचे भुरगे ते काही आसतात काय आसा पिडा आसा शिकले मुदीत उराना कितें आसा जावं सगळें आमच्या भुरग्यांक मागया. तुमी नांवां घालात आनी कोणा घालूंक आसा घाली येत आनी सद्दां सकाळीचे देवाची उतर एकामेकां आमी परगटणी करी आनी दिवया. कित्याक वर्सा चॅनलां तुमीच साक्षीदार जावन तुमीच प्रवाद्या बरी ह्या चॅनलाची लिंक एकामेकां परगटणी करून देवाची उतार तुमी एकामेकांक दिल्यात आनी तशेंच सुमेच्या दैवी सत्यान जण एकल्यान भरल्या. म्हज्या मोगाचे न्हू तशेंच फाल्यां सांजेर ब्रेस्तार जावन आसा. फाल्यां सांजे 7:30 मी सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्राइस्ट 7 to 9:15 विशेष सुटकेची आराधना जावं आसा. ट्रान्सलेट इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी हे व्हडा संख्यान सुमेची दैवी सकत आमी जाण एकली अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आमी अनाउन्समेंट करना सांगे 28, 29, 30 विनालय आमचे रेसिडेन्स रिट्रीट कोणाक येवंक आसना क्विकली तुमची नांवां आतांच दखल करियेत. इगतपुरी एक विशेष श्रायन मोरियमाचे वरते एक श्रायन जावन आसा. ते एक रेसिडेन्स रिट्रीट मांडून हाडला. पुना या नासिक बॉम्बेचे कोणाक येवंक जाय जाल्यार तुमी ह्या नंबराचेर विकी तुमचे व्हॉट्सअप करा. आमी तुमचे नांवां रजिस्ट्रेशन करता. प्लॅन नंबर जावं आसा 8828448361 8828448361. इगतपुरी वापुर्वेचे रिट्रीट सेंटर या रेसिडेन्स रिट्रीट सोमेचे लागशिल्ल्यान आमी अनुभव करीत सांगा. एकामेका वेगळीचे वेगळी तुमची नांवां तुमी दाखल करियेत. तशेंच माग्या हर एक दिसा देवाच्या उतरां बळवून सवया. आतां सुरू जातली आमची नव्याना थोड्या दिसांनी हर एका नव्यानाच्या वेळार आमचे काळी जेजूक दिवन जेजूच्या मोगाची भरती एवरीडे आमी अनुभव करया आमेन. परतून मेळया दनपार 2:45 to 4 o'clock 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक व्यक्ती आपल्या अंकला विशांत साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हज्या अंकलाक गळ्याचे म्हणजे थ्रोट सर्जरी आसले. ताची सर्जरी बऱ्या तरान जावचे खातीर आमी डिवायन मर्सी टीमाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर सदांच वाचून आसलें. तशेंच 3:15 to 4 वरार जावचे आराधनांत भक्तीपणी मागोवन आसलें. धन्य देवाच्या दयेन म्हज्या अंकलाची सर्जरी बऱ्या तरान जाली आनी आतां तो रिकवर जाती आसा. देवान निजाकी ताची काकुळट आनी महिमा डॉक्टरा मारिफात आमकां दाखोवन दिली. येदे व्हडले उपकार केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. आयजाया चॅप्टर 65 verse 24. तांणी उलो मारचे आदीं हांव जाप दितालो, ती उलोवन आसतनाच हांव आयकतालो. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण जेजून तिच्या जिवितान केल्ल्या आजापांची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या हाताचे सकयल एक गांठ उदेरली. 2 म्हयन्यां तावन ती गांठ म्हज्या हाताक लागून आसली आनी म्हाका भिरांत दिसलें. हांवें डिवायन मर्सी टीमाक म्हजे खातीर मागोवंक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर सदांच उसारण आसली. तशेंच 3:15 to 4 वरार मसोर चलच्या साक्रामेंताच्या आराधनांत भक्तीपणी ही गांठ गूण कर देवा म्हणून मागोवन आसली. हांव डॉक्टर लागीं ती गांठ टेस्ट करूंक गेली आनी तांणी म्हाका पेट स्कॅन करूंक सांगलें. त्या स्कॅनिंग रिपोर्टांत ती गांठ प्री कॅन्सर म्हणून कळोन आयले आनी तांणी सर्जरी करून काडिजे आनी बायोप्सी कान टेस्टाक धाडिजे म्हूण सांगलें. ती सर्जरी बऱ्या तरान जाली आनी देवाच्या आदारान बायोप्सी रिपोर्टी नॉर्मल आयलो.
ही गांठ वेळार दाखोवन दिवन आनी सर्जरी बऱ्या तरान जावन येदे व्हडले अजाप केल्ल्या जेजूक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 45 वर्स 2. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्याच्या दाराची फूड करतलो आनी लोंगटाचे आडांबे मोडून उडयतलो. प्रेज द लॉर्ड. रिनेट म्हणली भयण मँगलोर तावन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा, आमी गेले त्या वर्सा आमकां बरें उदक मेळचे पासत मागोवंक डिवायन मर्सी टिमाक विनंती केल्ली. तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी सदांच उसारून आसल्याव. तशेंच दनपाराच्या 2:45 तावन 4 वरां चलच्या दैवी काकुळतीच्या आराधनांत भक्तीपणी मागोवन आसल्याव. आतां ह्या वर्सा जानेवारींत आमी बांय कोंडली आनी आमकां बरें उदक मेळ्ळां. येदे व्हडले अजाप केल्ल्या जेजूक आमी काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 23 वर्स 1. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या अजापांची साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या अक्कल दाडींत मस्त दूख आसली आनी डॉक्टरान तो दांत काडिचे म्हूण सांगलें. दांत काडूंक वेचे दीस हांव दैवी काकुळती लागीं तुजेर हांव बरोवस्ता म्हणून मागोवन आसली. तशेंच दनपाराच्या 2:45 तावन 4 वरां चलच्या मागण्यांत भक्तीपणी मागोवन आसली. देवाच्या आदारान म्हाका दांत काडटना चड दुखोवंक ना. हो उपकार केल्ल्या जेजूक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 34 वर्स 19. नितिवंत मनशांचेर येतात ते कश्ट जायते आसात, पूण त्या सगळ्यांतलो सर्वेस्पोर ताका निवारता.